गीत घेऊया पेज 128 I-18. मोगा बापा मोच्या तुझे अनुपकारी कितलो म्हूण हांव जालो कितलो म्हूण हांव जालो कोकलूच सारा देवा कोणती बरी जाल्या बोगस म्हजी पातकां बोगस म्हजी पातकां कोकलूच सारा देवा कोणती बरी जाल्या बोगस म्हजी पातकां बोगस म्हजी पातकां जेजू म्हज्या बाबा तुज्या रक्ताचो कात कसो म्हूण घेवंक पावलो कसो घेवंक पावलो कोकलूच सारा देवा कोणती बरी जाल्या बोगस म्हजी पातकां बोगस म्हजी पातकां कोकलूच सारा देवा कोणती बरी जाल्या बोगस म्हजी पातकां बोगस म्हजी पातकां. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयज ना फाल्यां आमी जरूर मरतल्यांव, पूण ज्या दिसा आमी मरतल्यांव त्या दिसा आमचो शेवट जावंक जायना. म्हणल्यार आमची कूड मरूंक जाय आनी ती कुसूंक जाय, पूण कुडीच्या मरणा उपरांत आमी स्वर्गार पावून सासणाच्या जिविताची दायजी जावंक जाय. आमी सगलीं ह्या 2 दिसांच्या जिविता उपरांत सासणाच्या सुखाची बागेली जावंक जाय. बऱ्या देण्या गुणाचें जिवीत आमी जिवंक पातकांचें खोत आमच्या जिविताचेर आसा जाल्यार तें पुसून काडूंक आनी तेच बरोबर पोत्तून पातकांत पडपाची ताळणी वो सोयेग आसा जाल्यार तो वाटावून आमी सासनीक जिविताच्या मार्गार आमची पावलां दवरूंक ह्या मिसा बलिदानांत आमकां देवाची कृपा आमी मागुया. आयज मिसाच्या केरीत इंतासा पासत मागुया. देवाचो आशिर्वाद आनी बरी भलायकी पासत मीस भेटयता फ्रांसिस्का डिसिल्वा. देवाक दिनवासूंक आर्गांचे आनी बरी भलायकी मीस भेटयता लेडिया परेरा. बरे भलायकी पासत मीस भेटयता वोलिनो मार्टिन्स. बरे भलायकी पासत मीस भेटयता सुकोरीन फर्नांडीस आनी कुटुंब. तशेंच दिनवासनेचे आनी बरी भलायकी पासत मीस भेटयता क्रिसेल्डा एंड फॅमिली. आनी तशेंच बरी भलायकी पासत मीस भेटयता आदाव रिबेरो आनी कुटुंब. म्हज्या भाव भयणींनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडां उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्य सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
कोरार तुया. कोणवाळ्या बापा, तुजे सेवेक आमची जीण समोर पोवंक तूं आमकां आपयताय आनी सोडवून जोडूंक थांबनासतना तूं आमकां आदार दिताय. तुज्या दोयाळ मोगान आमकां सदांकाल सांबाळ. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्याच दिसांनी आजारियस उज्या मोदें उबो रावन अशें प्रार्थन करूंक लागलो. सोरेस्परा, तुज्या नांवा खातीर आमकां सदांकाल सांडूं नाका. तुवें मोळबाचे नोखेत्रां सारकी आनी वेले वयले रेवेच्या कोण्या सारकी हिशोब नासलोली सोंसोत बासायलेली त्या तुज्या इश्टा अब्राहमा खातीर, तुज्या चाकरा इजाकाक लागून आनी तुवें पवित्र केल्ल्या इस्रायला पासत तुजो कोरार कुशीन दवरूं नाका. आमकां तुजी काकलुती विरेत सोडूं नाका. सायबा, आमी आतां सगळ्या राष्ट्रां परस ल्हान जाल्या. सद्याक आमच्या पातकांक लागून सगळे प्रितुमे वयर मनीस आमची बेपरवा कोत्ता. ह्या दिसांनी आमकां कोण एकलो फुडारी ना, प्रवादी ना, राजा ना, होम ना, योध ना, बलिदान ना, धूप लासप ना. तुका पयलीं फळां भेटोवपाक आनी तुजी कृपा जोडून घेवपाक जागो ना. पूण केंकऱ्यांचे आनी पाडकुल्यांचे व धाकट्या मोठ्या मेंढरांचे होम जाल्ले पोरी आमची खोंती बोरीत काळजां आनी खालते जाल्ले आत्मे तुका मानोंक हेंच जावन आयच्या दिसा तुजे मुखार आमचें बलिदान. आनी सगळ्या काळजान तुजो पाटलाव करूंक आमकां निर्मी. कित्याक तुजेर विस्वास ठेवता ती कदींच फटोवची नान. आतां सगळ्या काळजांत आमी तुजी खोशी पाळूंक लागता. तुजें हें बें दवरता आनी तुजें मुखामोळ आशोवन सोदता. आमकां लोचेक सांपडावन दिवं नाका आनी तूं दुळोब आनी बो काकुत्सार म्हूण आमकां दाखय. तुज्या अजापांच्या कोन्यांनी पोरमोणें आमकां सोडवण दी आनी तुज्या नांवाक मोहिमा जोडून घे सायबा. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुज्या बोलेपणा पासत उगडास दवर सोरेस्पोरा. सगळीं म्हणुया. तुज्या बोलेपणाचो उगडास दवर सोरेस्पोरा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सोरेस्पोरा. तुजे मारोक म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजो चारूक. जबाब. तुज्या बोलेपणाचो उगडास दवर सोरेस्पोरा. तुजी काकलूत विसरूं नाका सोरेस्पोरा. तुजो पुर्विल्लो काळाचो मोग मोनान दवर. तुज्या बोलेपणा खातीर सोरेस्पोरा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. जबाब. तुज्या बोलेपणाचो उगडास दवर सोरेस्पोरा. सोरेस्पोर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलेल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गार चलोवन व्हरता. दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. जबाब. तुज्या बोलेपणाचो उगडास दवर सोरेस्पोरा. उद्गार. आतां तरी म्हणटा सोरेस्पोर, सगळ्या काळजान थावन म्हजेशीन परतून येयात, कित्याक हांव सगळोच बळो आनी काकुत्सार. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या.
पेद्रून जेजू सरशें येवन म्हणलें, सायबा, कितले पावटी म्हज्या भावान म्हजें चूक केल्यार हांवें ताका बोगसूंचो? 7 पावटी लेगून? जेजून ताका जाप दिली, 7 पावटी न्हय, पूण 70 पावटी 7. त्या पासत आपल्या चाकरांचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजा पोरी सर्गीचें राज. हिशोब घेवंक सुरू करतोच 10,000 टॅलंट रीण आसलोल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक भुरग्यांक आतांचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना हातां पांयां पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक कोत्तां. चाकराचे चुचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रीणूय बोगशिलें. हो चाकर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 दिनार देणें आसलोलो आपणा बरोबरचो एक चाकर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गोमटी पिळूंक लागलो. ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक कोत्तां. तरी तो आयकना जालो, पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करिसर ताणें ताका बंदखणींत घालो. हें घडलोलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकर भोव दुखवले आनी वचून घडलोलें तितलेंय आपल्या दोनयाक तांणी कळीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलाय देखून हांवें तुका सगळें रीण बोगशिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली, तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकरांची दिसूंक नाका आसली. आनी रागाबरीत जावन सगळें रीण फारीक करी पर्यंत दोनयान ताका कोसाबांच्या हातांत घालो. तुमी दर एकलो तुमच्या भावा भयणीक काळजांत तावन बोगशिना जाशात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय बोगशीचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मातेवाच्या 18व्या अवेस्वरांत पवित्र सभेच्या एका वांगड्याची कशे तरेची वागणूक जावची ती सांगता व सांगल्या. आयची वोपार ह्या अवेस्वराचो एक भाग. कितले पावटी बोगशिलो, कितलेय पावटी ताका समजलो आतां आनीक जायना अशें आमी म्हणटालीं जाल्यार आयची वोपार आमकां सारकी लागता. पेल्याची असोकताय सोंसणीकायेन भोगची ही जावन आसा आत्म्याच्या फायद्याची दोयाळ कोरणी. पेद्रूच्या विचाराक एके वोपारींतल्यान जबाब दितना जेजू पेल्याच्या असोकताये सवे सोंसणीक जावंक आमकां उलो कोत्ता. त्या दोनयान जेन्ना लाखांनी दुडू दिवचो आसल्या चाकरान फारीक करूंक पासून आपणाक थोडो वेळ मागलो तेन्ना तो ताचे सवे सोंसणीक जालो. आनी इतलेंच न्हय, ताचे सगळे रीण पासून बोगशिलें. पूण ह्या चाकरान थोडे दुडू आपल्याक उश्णे आसलोल्या आपल्या बरोबरच्या चाकरा सवे तीच सोंसणीकाय आनी दया दाखयली ना. हाचो परिणाम ताका क्यास्त फावो जाता. आयच्या पयल्या वाचपान भावार्थान तीर रावतल्यांक राखतलो म्हूण गायता आनी उज्यांत उडयलोल्या शाद्राक, मेशाक आनी अबेदनेगो बरोबर आसलोलो आजाऱ्या देव भावार्थान तीर रावतल्यांक राखतलो म्हूण गायता. जी कोण भावार्थाक लागून कोश्ट, आडकोळी, सोंसणीकाय भोगतात तांकां देव राखतात. सोंसणीकाय जावन आसा एक व्हड तत्व जें आमी सगळ्यांनी आपणावंक जाय. आमचे लागीं जाता म्हूण दुसऱ्यांक समजनासतना रावंक जायना. खेरीत भाशेन पेल्याच्या असोकताये वेळार आनी भावार्थाक लागून कोश्ट सोंसचे पडटात तेन्ना आमी सोंसणीकाय जावंक जाय. भाग्योंत फ्रांसीस शावेर सोंसणीकाय
काळजीदार आनी आपले बुद्धीचो मनीस सगल्या वोन दोयाळ मोवाळ आनी कुशाल मनीस आसलो. पातकां विशीं तो कडक शेरमाव दितालो, पूण पातक्यां बरोबर वेळ सारतालो. दिनवासनेच्यो चिटी धाडटालो, पूण दुबावतालो. ताणें पुरोसो दिनवास दिला जाल्यार सोंसणिकायेच्यो आनी समजिकायेच्यो चिटी तो जेजुईट वांगड्याक धाडटालो. मोगान तो लोकांक दोतून शिकयतालो आनी जो लोक तांचो फायदो काडूंक सोदताले तेन्ना तो त्या बाबड्यांक वाटायतालो. तो आयज सान फ्रांसिस्क शावेरा भाशेन दोयाळ आनी कुशाल मनशां जावया. आमचें दर एक पावल शांतीचें जावंक आनी सगल्याक आमकां सान फ्रांसिस्क भाशेन शांती शिंपडायतले दूत कोर म्हूण ह्या मिसांत एकामेका खातीर मागुया. सोर पदवीदारा आनी काकलुतसारा देवा, तुज्या आखे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे काल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाली पेस्ट पिडा निरंत्रणा काल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ सोक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजें सोशें येता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. गीत घेवया पेज 37 C22. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्परा मोगाळ देवा, हे सोडवणेचे बोले वरवीं आमच्या पातकांतली आमकां नितळ कर आनी आमची जीण तुका मानता तसली जावं दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्याग उपवास करून तुका दिनवासूंक तूं आमकां फॉर्मायताय. ताचे वरवीं आमचें पातकी सोयम आमी दोमावून दवरतले, अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत वतले. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातले आनी आमकांच उणें करून गोजेवंतांक आदार दिवंक पावतले. हे पोरी आमचे सोडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार कोत्ताय देखून सगल्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता.
Povit, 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 dolbar rozo zorves portu, zorgani zonzar, bolja tuča vojvovan, un zorgi duka zoj zoj, zorves porače navi, etata kazoj, un zorgi duka zoj zoj. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक बेतचे आदीं हाणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंदची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारोतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. Soumia Jesu tuझे मरण आमी समोर ओपता, तुझे पुनः जीवन पण आमी परगटा, तुझ्या येण्याक आमी येतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आगे प्रतिमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेची उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवून पापा, फिलिपनेरी आमच्या गवळी पापा आनी सगळ्या यादनेकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोकांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दवरून मेल्ल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर. आमकां आनी तुजे इश्टाकोतीन मेल्ल्यान समजतांक तुजे परजोली मुखामोल पोलियोंक फावो कर. आम्हा समस्ताची दय कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरये देवाचे माय सांगती बागेवून धर्मतुदा आनी सर्वगांली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाचे सुगांत आमकां वांटो दी. तांची सांगता तुजे मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सोडवंडाऱ्याची आज्ञा मनांत धरून
ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी सगलीं म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवन, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणेन पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे दार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवतकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन मृतांक म्हणलाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे चडशी लोकोड सुरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. गीत घेवया पेज 62 D29. Moja navan eknai zalia, doga te
म्हणून जेजू आमचे भितर आसा ताका आजीर जावया. आमचें सगळें जिवीत जेजू सोबें आसा. आमी सादी मनशां खरी, पूण भितर आमचें खूब कॉम्प्लिकेशन आसा. आमची चिंतनां थारायलेलीं आसात आनी ताका लागून आमची भावना, आमची चाल हें सगळें उगडापें जावच्याक आमी तांकां आजीर जावंक जाय. पूण आमी तो जेजूक आजीर जायत तो एक आरसो कसो आमकां आमचे भितर कितें चलता तें दाखयतलो. आमी ताचे सर्वें रावच्याक आमचें सगळें भितरलें ताका समोर पळोवया. जशे भाशेन पागेवन फ्रांसीस शेवेरान आपलें जिवीत सगळेंच ताका समोर पयलें भितरल्यान सान, तेच भाशेन आमी हें मागणें म्हणून आमचें जिवीत ताका दिवया. गे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, तुज्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला. ताचे पासत तुका दिनवासून विस्वासान तुजे लागीं आमी मागता. आमची सगळीं पातकां बोगोस दिसा दिसाच्या गरजांनी आमकां आदार दी. मोगान आमची राखण कर आनी तुज्या दैवीक जिवान आमकां ओदीक ओदीक भर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बसात. देव बरें करूं म्हणटा फादर जूड करास्कोक आनी फादर जेजूक येसू म्हणटा ताका. त्याच प्रमाणे आमच्या कोयराक वाचपाक केल्या तांकां आनी हांगसर मांडावळ करतात आमचे सांकिस्तांव आनी येरां आनी आमचे वॉलंटियर्स, तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. पूण तुमकांय सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा, हांगसर हाजीर आशिल्ल्यांक आनी यूट्यूबाचेर ह्या मिसान भाग घेतिल्ल्यांक. आमच्या मिडियाकूय फादर लिंडसे लोबो आनी ताचे वांगडी आसात, तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, दर दिसा हांगसर मिसां हे भाशेन आसात. पयलें 6 इंग्लीश भाशेन, 7, 8 आनी 4:30 ही सगळीं आमचे भाशेन आसात. निमाणे दिसा तेच भाशेन मिसां, पूण सगळीं मिसां व्हडली दोबाजीक कशी जातली म्हणजे 6 मीस इंग्लीश भाशेन, 7, 8 आनी मागीर सांगे 4:30. 9:30 मीस आसचें ना म्हणून पुरसां, कित्याक चड लोक जातलो आनी ताका लागून मातशी एमएचे गायडन्साक लागून आमी तें दवरिना. तर ह्या वर्सा हें मातशें काडलेलें आसा, पूण आमी म्हणना हितून मिसान वांटो घेता आनी आमी सगळे जाण तुमचे पासत मागता. 5 सदांच आमचें हांगसर पवित्र भिजवण आसता, तातूंत आमी तुमचे पासत मागता. खूब जाणां तातूंत वांटो हे घेतात. तुमकां तर मिसां दिवंक जाय जाल्यार तुमच्यान दिवंक जाता. आमच्यान तुमचें नांव हांगसर वाचूंक जाता आनी ही तुमचें कसलें मागणें आसा पळय तें तें सांग म्हणलें तूं दुसरें शीं घेतल्यान, पूण हांगसर आमच्यान तुमचें वाचूंक जाता. ह्या वर्सा 390 वर्सां बोत्तात सायबाक सांत जाल्ल्याक. तांचें सांतपण केन्ना जाल्लें? 12 मार्चाचे 1622 वर्सा. ताचें मागीर सांत इनास, सांत तेरेज आविलाची, सांत फिलीप नेरी आनी सांत इजिदोर हांचें त्या एकाच बरोबर जाल्लें त्या दिसा. तर आतां ह्या वर्सा थान फुडल्या वर्सा 400 वर्सां बोत्तलीं न्हय ताका. तर आमी ताचे पासत वेगवेगळे कार्यक्रम करतले, ज्या प्रमाणे अदीक खोलायेन म्हायती ताची आमकां मेळटली आनी तरेतरेन आमच्यान भाग घेवंक जातलो. यूट्यूबाचेर तुमच्यान खूब पळोवंक जातलें. मिसांच न्हय पूण हेरूय कार्यक्रम आमचे आसतले थंयसर आदारलेले.
तर आमचं यूट्यूब चॅनल तुम्ही जाणात ऑफिशियल बेजिलिका बॉर्न जेजस तुम्ही सबस्क्रायब करात सगळें तुमकां सोंपेपणी मेळटलें हे भाशेन करशात जाल्यार तर कायंडली ते मातशें करात. हांगसर फादर मर्विन डिसूजा आसात ते तुमकां तर एका जेजुईट पाद्रीक घडोवन हाडूंक जाय वो जाणटेल्या पाद्रीक मदत करूंक जाय तांचे कडेन फॉर्म्स आसात ते फॉर्म्स भरून तुमच्यान तांचे कडेन दिवंक जाता. 17 हांगसर फादर वास्को दे रेगो पासत म्हयन्याचें मीस आसतलें. 1 म्हयनो जालो ते अंतरलेल्याक 90 वर्सांचे आसलेले हे सगळे ग्रंथ ताणें भाशांतर केले आमचे भाशेन तेणें केलेले आहात ते तांकां आमी देवाक आर्गां दितल्या आनी ताच्या आत्म्या पासत मागतल्या. सगळीं आतां आमी उबी रावन आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. भाग्यवंत फ्रांसिस्क शावेराक मागणें. भाग्यवंत फ्रांसिस्क शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळ्यांच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. दर एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे अत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकाणटा. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. गीत घेवया पेज 240 U20.